सध्या आमी आयिल्ले आसा सावड्डे आनी कारणूय तशें आसा की सध्या चवथ लागीं पावल्या आनी चवथीच्या बोवाळ एक गजालीचो एक्सायटमेंट आसता ती म्हणजे लॉटरी विशयी. आमी लॉटरी म्हणना ताका म्हणटा महाप्रसाद पावती आनी त्या पावतीची जर तुमकां देव खरोच तुमी जर लकी आसत आनी देवाचो आशिर्वाद आसत जाल्यार तुमकां त्या पावतीचेर कितें मेळपाक शकतलें हें जाणा जावन घेया. आनी तेज्या खातीर आमी मेळटले आज सांजचे फूल पासे घेवन येता. आमचे बरोबर आसा प्रसाद नायक, इन्चार्ज ऑफ लॉटरी सावड्डे गणेशोत्सव मंडळ. म्हाका एक सांग, लोकांक क्विकली सांजचे म्हटल्यार जाल्यार टीप दी पळोवया. फूल बूक घेवपाचो, 10 घेवपाच्यो, 5 घेवपाच्यो, 1 घेवपाच्यो, कितल्यो घेवपाच्यो लॉटरी? आतां म्हाज्या एक्सपिरियन्सा प्रमाणे लास्ट इयर आमगे सेकंड प्रायज थार आशिल्लें. ताणें हांगा येवन फक्त एकूच सॉर्त काडिल्ली. एकूच काडिल्ली आनी ती ताका लागिल्ली. एक सॉर्त काडल्यार सुद्दां मेळपाक लागता. सो तुमचें नशीब आनी तुमचें नशीब जर आसत जाल्यार तुमकां एका सॉर्तीक सुद्दां तुमकां फर्स्ट प्रायज मेळपाक शकता. आनी ह्या फावटी फर्स्ट प्रायज कितें आसा तें सगळे जाणां जावन घेवपा खातीर पळयत रावा, पासय. आनी तुमकां घडये दिसता आसतलें की आमी लॉटरी खातीर पासय कित्याक करता, जाल्यार तुमकां ह्या पासय वरवीं कळटलें की ही देणगी कुपना वरवीं तुमी दिल्ले पयशे खंय वता. पळयत रावात गोवा न्यूज. तुमी पळयतात GNH.